हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल पिंटो विनय कुझिन. आणि आज तुमकां आमी ऑड करपा दाखयतली. बरी करून व्हिडिओ चोयाय आनी तुम घराको कोराय आनी मागीर कमेंटां सांगाय तुमगे केस जाले ते. थंय आज हांव तुमकां ऑड करून दाखयता. थंय काय बरें फुडले ते तुम करयाय घरा कडेन. चल आमी आतां ऑड करून स्टार्ट करया. पाव कील पीठ घेयलां आनी आतां घाट हांव. आतां मातशें होल करया आनी अर्द कुलेरीन मीठ घालया. 2 कुलेर घी आनी अर्द कुलेरीन बेकींग पावडर. अर्द काप रुलाव आनी 1 काप साखरे पिठो आनी ते मागीर बरो मुळ्ळे. हे आंबे ओळे पयलीं न्हवऱ्यान बारा बांदलेले आनी ते बरे हुटे चायेन घालून हावपाचे. ते कितलेय दीस वताय. इल्लें तें उदक घाल्या आनी पीठ बरें टायट मळ्ळें. आतां ते व्हड केल्लेले कणे अशें करून जबत दिसपणाय. विनय म्हणूंक लागलो करया आनी दाखोवया म्हूण, कित्याक तुमी मागीर वर्सां वर्सां करयाय. आतां ते क्रिसमसाक म्हणून रावना काय करपाक, केन्ना 8 दिसांनी करून भुरग्यांक दियाय चाये कडेन. आतां ते व्हडले लुगट वयल्यान घाल्याय, धांप्याय आनी 1 वर दवरयाय. आतां एक वरा हाडल्यान ते मातशें मोड्याय पीठ, थोडेशें पीठ स्प्रिंकल करयाय आनी मोड्याय ते 1 मिनट अशें. एक पाट ते मोड जातकूच 5 कुडके करयाय तेजे. थंय पीठ बरें मोड जाल्यार तुमगे ओडे बरें फुलोन येतले. तेजेरूच आहा तें. तुम मुगे ग्रॅनीगे रेसिपी लायक जाताय जाल्यार सबस्क्रायब कराय. मुगे ग्रॅनी तुमकां आनी जायत्यो रेसिपीज दाखोवपा आहा. आतां एक गुळ घेता आनी थंय आतां लाटयता. ते मातशें दाटूच दवरपा जाय, कित्याक ते मागीर रोखडे बरें फुलताय. आनी बरें करून सगले सायडीन बरें करून लाटयाय आनी मागीर तें मारपाचें आतां. आनी ते कांटर घेयाय आनी कातराय. ना तुमकां कांटर ना जाल्यार स्टिली पेल घेयाय. उरता तें पीठ मागीर तितूंत आनीक मळून घालयाय. थंय अशें करून रावंड जावपा जाय. एक पाट लाटून जालें म्हणटकीर तें रोखडें भाजताय. पयर नेवऱ्यो केलोल्यो न्हू, ते तेलां हे व्हडें भाजले. तुमगेर चोयल आसतलें ना, चोयल ना जाल्यार चोयाय. भाजता आसतना मातशें सिंतीत दवरयाय, तेल मातशें गरमूच दवरयाय. एक पाट तेलांत घालतकूच तेंचें अशें करून तेल मारयाय. ते बरें फुलोन येताय मागीर चोय काय बरें येयल्याय ते. अशें करून तुमी घराको करयाय वडे. चोय घालतना फुलताय. बरें चोयाय, ब्रावन जावपल्यान दवरनाकाय सारकें. स्लायट ब्रावन कलर येयलो रोखडे काडयाय तेंकां. चोय काय बरें दिसताय ते. अशें करून जावपा जाय वडे. आतां आमगे वडे जाले, कलकल जाले, नेवऱ्यो जाल्यो, आमगे अर्दो कुसवार रेडी. तुमगे केदोन जाता ते आनी तुमी कितें कितें केलें तें आमकां कमेंटां सांगाय. चोय काय बरें येयल्याय ते, फुलल्याय सामके बरें. अशें करून तुमी करयाय. Guys, thanks for watching my video and God bless you all. Please do like, share and subscribe. Thank you very much.